Welcome back to In Goa News. Forest Minister Vishwajit Rane took part in the Ek Din Ek Ganta Ek Saath cleanliness drive at the KTC bus stand in Panaji, encouraging public participation in maintaining hygiene and cleanliness in public spaces. वेगळे तरेचे इनिशिएटिव्ह म्हणजे आम्ही करून घेवपाचे पूण हे फक्त एका दिसा खातीर न्हू आमचे मनस्थिती देशाचे प्रधानमंत्री जे सुरवात केली 2014 तेन्नाच्यान आयज तुमी पळोवंक गेल्यार बॅकवर्ड इंटिग्रेशन पासून सगळे गोष्टी करपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा गोंया राज्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी देशान आमचे नेतृत्व दिवपी देशाचे प्रधानमंत्री बेसिकली मायंडसेट चेंज आनी हे स्वच्छताची चर्चा फक्त आमी आयज कार्यक्रम केलो म्हणून न्हय पण घरान बी जावपाची गरज आसा आतां श्री माळकर सांगले प्रमाणे आमी टॅग काडटा आनी जमनीर उडयता हे मनस्थिती बदलून घेवन आमी वेगळे तरेन फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी यंग जनरेशनान हे व्हॅल्यू सिस्टम वेगळे तरेन करपाक आनी गांवांत पसून आमी खेडेगांवांत पसून आमी पळयल्यार गोवा ल्हान राज्य आसा आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचार आहा की हे स्वच्छता हे चर्चेक विशय हाडपाचो तेणी जो प्रयत्न केल्लो 2014 आयज तेका तुमी जर मायन्युटली पळयल्यार वेगळे तरेन फुडें वचपाचो देशान आमी पळयता की वेगळे तरेचे यश तांकां गावला पूण तरी बी आमकां आनी 100% अचीव करपाक जाय तर गोंय राज्यान एक ल्हान राज्य आसल्या कारणान आमच्या लोकांची मनस्थिती वेगळी आसल्या कारणान म्हाका दिसता की आमी त्यो गोश्टी फुडें व्हरूंक शकतले तुमी सगळे आयज आयले आनी ह्या मोहिमान तुमी भाग घेतले आयज हो वराचो जो प्रोग्राम आहा इट्स ओन्ली अ टोकन कायंड ऑफ अ प्रोग्राम बट हे ओवरऑल 365 आणि 24/7 आमच्या मनात विचार आसूं जाय की हे आमी वेगळे तरेन मोहीम आमी फुडें व्हरतले पब्लीक स्पेसीस आसूं काय खंय खंय आमी उडयता पब्लीक स्पेसांत तो विशय आसूं काय आमच्या घरान आमी स्वच्छता कशी आमी दवरता शेजारीक आमी कितें सांगतले जर तो कितें करता एक वेगळे तरेचे चर्चेचो विशय घेवन बऱ्या पैकी आमी गोवा राज्य 100 आमी गार्बेज आनी एक वेगळे तरेचे सिस्टम आमी आनी मनस्थिती आमी तयार केल्यार आमी खंयचीय गोष्ट आमी अचीव करूं शकता आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो विशय लोकां कडेन कंटिन्यूअस पावपाचो आमचो प्रयत्न आसूं जाय इतलेंच सांगून आयज तुमी पणजे शहराचो पळयात वेगळे तरेन तांकां आयज अवॉर्ड गावल्लो आसा आनी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे आमचे MD अणकुणकर ते सांगतले की वेगळे तरेन गोंय राज्य फुडें वचपाचो पावलां घेतल्यात इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता देव बरें करूं